नमस्कार नमस्कार इश्टिनीनो. ओ थोड्यांक वायट दिसतलें की हांवें इश्टिनीकूच कित्याक नमस्कार म्हणलो. इश्टाचें कितें, इश्ट म्हजे बरोबर सदांच आसतात, पूण इश्टिनी मातशें कितें सांगल्यार दुखावतात. म्हणटकच पयलीं दुर्जनम प्रथम वंदे अशें म्हणटात पळय, तशें तांकां वंदन करचेंच पडटा. तर दोगांकूय इश्ट आनी इश्टिनीनो तुमकां माये मोगाचो येवकार ही एक कार्यावळी. आतां ही कार्यावळ कितें, तर ही कार्यावळ कोदीक गोंयकार जिणेचो उत्सव. आतां कोदीक गोंयकार आनी जिणेचो उत्सव हाचो संबंद कितें. जिणेचो उत्सव जे कोदीक ना तेच करतात, आनी जे कोदीक आसात ते कोदीकपणां करून दुसऱ्याच्या जिणेचो उत्सवाचे सत्यनाश करतात. असो हो प्रकार कांय न्हय. तरी पूण आमी कोदीक गोंयकार जिणेचो उत्सव हांगा मनयतात. ताचे फाटलें एक कारण सांगता. गोंय 60 वर्सांचें जालें, मुक्त जालें, आनी तें कशें मुक्त जावन 60 वर्सांचेर पावलें हें आमकां कोणाकूच खबर ना. आनी जें पावलें जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना मनशां भितर तांचे जिणेंत आमकां उत्सवच दिसना. मागीर हो उत्सव हाडप कोणें, तो हाडपाचें काम फक्त कोदीकूच गोंयकार करूंक शकतात. आतां तुमकां एक गजाल सांगता. आमचो एक व्हडलो लेखक गोंयचो जावन गेलो अ. भामरे. ताणें खूब विनोदी साहित्य बरयलें. तांचो एकूच कॉन्सेप्ट आशिल्लो गोंयकार हो तिरसुवाद. पूण तांच्याय पयलीं लोक गोंयकारांक कोदीक म्हणटाले. कित्या खातीर कोदीक म्हणटाले, गोंयकाराचो एकूच स्वभाव, हांव सांगता तें तूं आयक, तें दुसऱ्याचें आयकूंक वचनात. आनी जो कोण आयकुपी आसा तोवूय भितरल्यान कोदीकूच आसता. वा कितें कोदीक सांगता अशें ते आपल्या मतीन चिंततात. तर अशें हे कोदीक लोकांक आनी तिरसुरवाद लोकांक एकठांय हाडून आमकां अशें गोंय मुखार घडोवपाचें आसा, जाका लागून जो आमचो गोंयकार जो आतां 60 वर्सां सोंपोवन 61व्या वर्सांत भितर सरतलो, ताका ताची जीण एक उत्सवी करपाचो आमचो हो एक ल्हानसो प्रयत्न. आनी तो जर करतलो जाल्यार आमकां सतत तोंडाचेर हांसो दवरूंक जाय. आतां हांसो म्हणटा तो हांसोच, तो तोंड मख्ख करून दवरुपाक अर्थ ना. कांय आमचे विचारवंत असतात, ते अशे तरेन मख्ख करून तोंड घेवन चलतात आनी पळयल्यार दिसता की हांच्या जिवनांत कसलोच उत्सव ना काय कितें. आतां हे विचारवंत कोण, टक्कन तुमकां हांसूंक येतलें. कित्याक आमच्या गोंयांत फक्त 2च विचारवंत आसात अशें सगळे लोक म्हणटात. पूण त्या भायर चडांत चड आसात ते कोदीक म्हणजे सारके. आतां तुमी हो कार्यक्रम जेन्ना पळयतले आनी हांव रस्त्यार दिसतलो, ओ पळय कोदीक गोंयकार मरे हें म्हणटाले, हांव जाणा, कित्याक ताका उपाय ना. पूण कोदीक म्हणून घेवपाकूय एक आनंद आसता. आतां हेंच पळयात. आतां ही कोदीकसाण गोंयांत सुरू जाता रोखडीच. आतां ती कशी सुरू जाता, वेंचणुको आतां सारक्यो 1 म्हयन्यार 2 म्हयन्यार पावल्यात. आनी थंय वचपा खातीर गोंयांत जे आज कोदीकपण चल्लां, एकामेकाक दुसऱ्याक कोदिकां सांगतात, तें सगळें पळयत जाल्यार कोणूच म्हणचो ना की आमी कोदीक न्ही म्हणून. एकलो उठ्ठा दुसऱ्याक कोदीकपण सांगता, अशें चल्लां. म्हणटकच हीच कोदिकां घेवन तांच्या कोदिकान आमकां गोंयकारपण कितें मेळटा, आमी गोंयकार कशे आसात, कितें आसात, हेंवूय आमकां पळोवचें पडटलें. आतां हेंच पळयात. कालूच म्हाका म्हजो एक इश्ट मेळ्ळो. तो गेला तृणमूल काँग्रेसान. तो म्हजे सारको दिसता. ताणें म्हाका एकूच प्रस्न विचारलो, अरे तें बरोवपाचें बी सोड आतां. मागीर कित्या खातीर सोडूं. अरे पोस्टर लावपाची स्पर्धा चल्ल्या. वता तें पोस्टर आमच्या तृणमुलान इतले लायल्यात आनी BJPक जावं काँग्रेसीक सुवात ना म्हूण ते काडटात आनी थंय रावतात. तूं अशें कर, तूं बरोबर 3 पोस्टर घे. एक काँग्रेसीचो लाय, दुसरो तृणमुलाचो लाय आनी चवथो आनी कोणाचो लाय. लोकांक कितें दिसता की तूं हें सगळें काम करता. म्हणटकीर तें पोस्टर युद्ध म्हणटात पळय तें थांबतलें आनी तूं सगळ्यांक बरी सुवात दितलो. तर अशी एक कोदीकपणां जर लेखक सांगतात जाल्यार म्हजे सारको मनीस सांगतलोच. तर अशी गजाल. आतां हांव पॉलिटिक्सा कडेन उलयतां, कित्याक पॉलिटिक्सान सगळें आसा. पॉलिटिक्सान कितें ना, रवी नायक बी म्हणटा पळय सगळें सगळें आसायचें म्हणटात पळय. कालूच तो मनोहर भिंगी ताणें असो रवी नायकाचेर असो उलयतालो आनी सारको उलयतालो, तेन्ना कळटा की मनोहर भिंगी कोदीक आनी ताजो तो पात्रांव रवी नायक तोवूय ताजे फुडलो कोदीक. तर हीच जी कोदीकपणां आसात ती आमकां वेंचणुकेक खूब दिसतली आनी थंय आमकां हांसपाकूय मेळटलें. आनी हें हांसप कशें आसता,
कांय लोक तिरसुवादीक आसता, कांय लोक कदीक हांसतात आनी हें हसप चलता आसतनाच म्हजें एक तातूंत एक अशें बारीकशें हांसप आसतलें आनी त्या खातीर आनी म्हणटकच तुमकां हांव एक गजाल सांगता तर हे सगळे जर इलेक्शनाक आसात पळय ते कितें तरी वाटपाक पळयता हे खंयच्यान हाडटात तर ते खंयचे तरी कितें तरी नाच करतात. कालूच हांवें आजी कोमुंदारीची जमीन पळयल्ली, आज पळयल्यार ती नाच जाली. पयर हांवें सरकारी तिजोरीन पयशे आसात म्हण कोण तरी सांगलें म्हाका, आतां जर पळयत पयशेच ना तिजोरीन. हे नाच करतात. हे नाच करपाचें प्रकरण जें पळय आसा तें काम जादूगाराचें. मागीर हे जादूगार खंय गेले हांव सांगता, हे जादूगार खंय गेले ते नाच आसात जादूगार. कित्याक आमचो एक जादूगार गोंयकार आशिल्लो ताचें नांव डी सतीश, पूण तो आमकां नाच जालो दिश्टी पडटा, पूण तो नाच जावना. तो आसा, तो विचार करता आनी आपल्या जादूंतल्यान जिणेचो उत्सव कसो फुलोवचो हाजेर ताजो अभ्यास चल्ला. म्हणूनच हांवें ताका धरून हाडला, ओडून हाडला, हांगा बसयला. तो जादू करतलो, गजाली सांगतलो, तिरसुवादपणां करतलो, कदीकपणां करतलो आनी कदीक गोंयकारांक तो जागो करतलो. हो आमचो डी सतीश. बरोबर आहे. नमस्कार डी सतीश. अच्छा, बरें दिसलें. आनी हांव आतां हांगा एक प्रस्न आसा पळय, म्हजे केंस पिकल्यात, तूं भुरगो दिसता, पूण हांव भुरगो आशिल्लो तेन्ना तुगेले दोळ्यांत पट्टी बांदून मोटरसायकल चलयत आसतना गोंयाचो प्रयोग पळयल्लो. त्या खातीर सतीश बाब बी म्हणप म्हाका मातशें जिवार येता. डी स्कूल हांव तुका डी सतीशूच म्हणटलो. तर सतीश म्हाका एक सांग, आमी देशाचो महाभारताच्या काळान जो पळय राजकारण पळयलां ते दोळ्यांक पट्टी बांदून कुड्ड्याचें पळयल्लें, हय काय न्ही? बरोबर. पूण ताका सगळें दिसतालें. आनी आतांय आमच्या देशांतूय जो वेवहार चल्ला, कारबार राजकारबार सगळो चल्ला पळय, तोवूय दोळ्याक पट्टी नासली तरी तो तसोच आंधळ्याचोच कारबार चल्ला. अशें आसतना म्हाका एक सांग, तूं तेन्ना पट्टी मारून चलयतालो पळय दोळ्यांक, तेन्ना तूं खरें दिसतालें काय आयचो फुडार दिसतालो गोंयचो? सांग पळोवया. दिलीप, तुका सांगिल्ल्या प्रमाणे बाब म्हणप ना. हय, सुरवात करचे पयलीं गोमंतक टीव्हीक परबी दिवन आनी तांचो यांत्रीक तांत्रीक जे बाकीचे सहभागी तांचे आहा तांकांय आमी परबी दिवन ह्या कार्यक्रमाक सुरवात करुया. तुजो प्रस्न दोळे बांदपाचो आशिल्लो. दोळे पॉलिटिशियन हांणी बांदूंक ना, दोळे आमी बांदल्या. दोळे बांदल्या म्हणूनच तर आमी नाका आशिल्ल्या लोकांक निवडून हाडटा. तांचे दोळे उगडे आहा, दोळे बंद आमचे आहा. हे दोळे आमकां उगडूपाक जाय. अशें तूं आतां म्हाका दिसता तूं जेन्ना पळय गोंय मुक्त जाल्लें तेन्ना तुवें तें सगळें पळयलां. कित्याक तें सगळें जिवन कशें कशें झगडलें त्या उपरांतचे खुबशे गजाली तुवें पळयल्यात. आनी अशें आसतना आनी म्हाका याद जाता तुमी दोग जाण गोंयचे गुणी भुरगे, एक रेमो आनी एक तूं, जे मुंबय जेन शिकताले, आर्किटेक्चर शिकताले, आनी तें सोडून तुमी आज आपले स्वताचे वेगळे विश्व केला आनी तुमी स्वताचे जिणेचो उत्सव घडोवन हाडला. रेमोने हाडला आनी तुवें हाडला. तुगेले ते हांसते मुखामळे पळयत हातूंत कसलो जादू आसा? एक म्हणजे जगार कितें चल्लां ताचो विचार करप ना. दिलीप बोरकार आहा, दिलीप बोरकाराक बरें मागप, तुजे लेख वाचप, थोडें हांसप. राजकारणाचे बद्दल पुर्तुगीज म्हाका दिसता पळयल्लो हांव निमणें जेनरेशन. म्हज्या उपरांत जे जल्माक आयले ते स्वतंत्र्या उपरांत आयले. जे कॉलेज उत्तरा केळकराचो घोव तो आर्किटेक्ट पण तोय गायन घालतालो. जे कॉलेज हें कलेचें क्षेत्रच म्हणल्यार तुवें जाता, कित्याक कितलेशेच जे कलाकार आहा ते जेतान गेल्ले आहा. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल नाटकांत काम करपी अमोल पालेकर, नाना पाटेकर, मागीर तुगेलो प्रिया तेंडुलकर, ही सगळीं जेतली. सो आज ते खंयचेच तांच्या प्रोफेशनान ना. एक स्टेजीर वचपाची जी खाज आसता, एक मजा आसता, आनी तातूंत जर तुमकां प्रबोधन करपाचें आहा जनतेचें जाल्यार कले सारकें दुसरें माध्यम ना. पूण हांव सदांच म्हणटा की म्हगेले कलिग्स दे आर बिल्डींग बीग हावजीस इन देर प्रोफेशन. आय एम ड्रॉईंग बीग हावजीस इन माय प्रोफेशन. बीग हावजीस म्हणजे गर्दी खूब जाता तशी. फुडलो प्रस्न. गोंयांत जेन्ना जादू हो प्रकार कोणाक खबर नाशिल्लो, जेन्ना भायले येताले मागीर येवपाक लागले. गोंयचो तूं पयलो जादूगार अशें तुवें वर्णन सांगता आनी आमकांय ताजें खुबशें वरां दिसता असो आसा म्हणून. ही जादू आज भुरग्यांक खंय मेरेन व्हरूंक शकता, कशी? एक म्हणजे आज समजा तूं BA जाल्लो भुरगो आसत, नोकरी मेळना जाल्यार ताणें ही कला आत्मसात करून आज हॉटेलांत तांकां ओपनिंग आहा, बर्थडे पार्ट्यांक ओपनिंग आहा.
तर तो म्हयन्याक सहज 10 ते 15 20 हजार रुपया जोडूंक शकता. हय, पूण म्हाका म्हज्या अनुभवान हांवें उदर सांगलें तशें की पॉलिटिशनाक ही जादू चड खबर आसा म्हूण आज चडांत चड भुरगे त्या जादू कडेन वतात, ह्या जादू कडेन येनात. हय काय न्ही? न्ही 30 वर्सां पयलीं म्हाका कळिल्लें जाल्यार हांवूय थंयच घुसपाचो. ताज्या बद्दल प्रश्न ना. पूण तो ती गजाल वेगळी अशी. हय. आतां एक गजाल म्हाका जाय की तूं जादू करता आसतना तुवें अशे खुबशे भुरग्यांक घडयले आसतले, आज ते गोंयकार तरणाटो म्हणून आपूण ह्या जादवाचेर आपले जिणेचो उत्सव करतात काय ना, हें म्हाका जाणून घेवन घेवपाक तुका एक गजाल सांगता. जेन्ना 60 म्हजो पयलो शो जालो, हय. मागीर तो वासाल सिल्वा जो गव्हर्नर आशिल्लो ताच्या मुखार म्हजो पयलो शो जालो. पूण ताज्या उपरांत स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंयांत नाटकां फुकट आशिल्लीं. तियात्राक 20% टॅक्स लायिल्लो आनी हांव एकुलतो एक जादूगार स्टेजीर कार्यक्रम करतालो तिकेटी लावन. म्हाका 40% टॅक्स आशिल्लो. मागीर फुडें तो प्रस्न बाबन नायक त्या वेळेचो आमदार पणजेचो ताणें मांडलो आनी तो टॅक्स गेलो. आज जर तूं एडवर्टायजमेंट पळयशी, थिएटराचो कॉस्ट पळयशी जाल्यार जादू म्हाका दिसना कोण 3 तासाचो करीतसो. आज सुद्दां हांव जो जगतां तो कॉर्पोरेट शोचेरूच जगता. हे कंपनीचे जे कार्यक्रम आसात तांकांच जगता. तरी पूण गोंयांत एक 300-400 म्हाका दिसता हॉटेलां आसात, थंय आज ते करतात. ओके, ते गजाल जाले. आतां म्हाका कांय तुजे जादू तूं पळोवचें, हांवें जादूगार म्हणून तुजी वळख करून दिल्लीच आसा. बरोबर. आनी तुवें जर कांयच करून दाखयलें ना जाल्यार लोक फाल्यां म्हाका धरून पेट्टले, फातर मारतले. फातर मारतले. हय. आनी आयतो मेळटलो तांकां पॉलिटिक्सान. तर एक तुजें एक उलयता आसतनाच एक तुगेले 2 आमकां दाखय म्हणटकीर लोकांक खात्री पटोवनी तूं खरोच तो जादूगार म्हणून. तूं जी म्हाका चड प्रसिद्धी मेळ्ळी ती म्हणजे जवळ 76 दिसता म्हाका, जेन्ना पयले खेपे एक देशान हांवें झिगझॅग लेडी इल्युजन म्हूण दाखयलें. सो याद आहा तुवें पळयला नकळो हांव तें. हांगा एक फोटो आहा दिसताले पळय कॅमेराग्राफ बाबा. हांवें पळयला तुगेले खुबशे शो हांवें झिगझॅग पळयले. लेडी आशिल्ली ती बायलेक 3 कुडके करपाची आशिल्ली. बरोबर. खंय आनी मागीर लोक पयलीं चलयो येनाशिल्ल्यो, बायलां येनाशिल्लीं. खंय. मागीर घोव चड लागले आपल्या बायलांक खंय खंय हेजे कुडके कर म्हणून. खंय. आनी म्हाका सांग, आतां ह्याच कुडक्याचेर एक हें आसा की आज कोरोना बी जो प्रकार घडला पळय तातूंत जालां कितें की जो तो वता म्हणटा पळय आनी सेफ डिस्टन्स, सुरक्षीत अंतर राखा म्हणून तुवें इतल्या झिगझॅग लेडीक काडटल्या भितरल्या तरी आसतना तुवें सेफ तांचे कडेन कशें हें दवरलें अजून मेरेन? म्हणजे सुरक्षीत अंतर दवरून तूं अजून आसा. तूं म्हणटालो आपूण हॅपी आसा म्हणून. हय म्हणजे पूण ते सुरक्षीत अंतर कशें दवरलें? एकूच झिगझॅग लेडी तुका झिगझॅग कित्याक करूंक शकली ना? ना, कारण ते झिगझॅग लेडी ही कापपा पुरती दुसरी आशिल्ली. ओके. समजल तुका? तशें आमचे प्रेम प्रकरणां 1000 जालीं. हय तो प्रश्न ना. हय समजल तुका? पूण आजूबाजूक जें पळयलें हय. की लग्न जाता कितें परिणाम, कित्याक भट 3 फाटी तुका सांगता सावधान करता. समोर तो सावधान म्हणून. हय हय पूण तूं तुजें फुडलो तुवें प्लान केल्लो आसता हनीमुनाचो हाजो ताजो, मागीर कळटा तुका न्ही तें अशें. तुजे तोंडा वयलो हो चिरतरूण भाव पळोवन तुवें केलां तें खरेंच बरें केलां आनी तूं सुखान आसा. तूं सदांच म्हणटालो आपूण सिंगल मॅन सिंगल ऑल द वे अशें तूं म्हणटालो पळय तुगेलें गीत. जिंगल न्ही पूण तूं सिंगल मॅन सिंगल ऑन द वे. ताच्या तोंडाचेर तो एक सारकी तुगेली चकाकी हें आसा पळय आनी अजून पळय तुगेलें आसा पळय तें खरेंच म्हाका दिसता तूं सिंगल राविल्ल्यान. पूण ताचो प्रसार आमी करचो न्हय, कित्याक म्हाका आतांच कळ्ळां, आतां म्हणजे मातशें पेपराचेर वाचलां की गोंयांत चलयांचो आंकडो वाडटा आनी चलयांचो उणो जाता. हें जर प्रॉब्लेम जर जायत जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम आतां आमी पळय आसा 2 बायलो करूंक शकनात अशें तो जावं येता, पूण तो आमी प्रसार आमी करचो न्हय. आतां म्हाका तुजो जादू जाय. पूण आमचें वय वाडलां खंय अजून. हे हांव म्हणटालो तुवें म्हाका ताका आतां सपोर्ट दिलो, ताका दिवपाचो आसता पळय तो ताका दिलो. म्हणजे कळून दिलो लेडीचे ओके. तुका एक सादी हें दाखयता, मिनिएचर फॉर्म. झिगझॅग लेडीचे बॉक्स अशें आसताले, सादारण अशें आसतालें. ह्या बॉक्सान बायल वताली आनी हांगा खांचो आसतालो आनी व्हडल्यो ब्लेडी थ्रू एंड थ्रू बायलेच्या पास जातली. मागीर हो तोंडाचो हांगा आकारान बुराक आसतालो, हात घालपाक आसतालो आनी पांय दवरपाक. हे सगळें घाल्या उपरांत तूं हें बॉक्स हांगा सरकयतालो आनी तुजो हात हांगाच हालतालो. लोकांनी तो टेस्ट करूं येतालो म्हणजे जिवंत बायलेचो हात म्हणून, आनी हें हांगा हाडटालो. हें त्या वेळार केल्लें. मागीर फुडें मिसमेड लेडी म्हणून केली. मिसमेड लेडी म्हणजे कितें, बॉक्स तेच आसतालें पुणून बॉक्स वयर सकयल करूं येतालें.
म्हणजे वयलें बॉक्स पांया कडेन, पांयाचे बॉक्स वयर, बायल भितर आसतनाच, आनी तशेंच फुडें बुराक आसताले. म्हण आतां आमी हें अशें जर केलें, ही बॉक्साची फाटली बाजू, हय आमी हें बॉक्स हांगा हाडटा, हय बरोबर? हें हांगा हाडटा, हय हें हांगा हाडटा, हें हांगा हाडटा आनी हें हांगा हाडटा. हय आतां कितें जालां, तिचे पांय आमकां वयर दिसताले, हय तकली पांय जे आशिल्ले सगळें- तकली दिसताले. हे सगळे नाटकां जातालीं. आतां आमी हें अशें करुया. मागीर जेन्ना बॉक्स परतितालो हय तेन्ना ती बायल परती सारकी जाली. हय असो मिसमेड लेडीजो कॉन्सेप्ट. आतां हें जालें. आतां प्रबोधनाचो जेन्ना प्रस्न येता तेन्ना आज सिजन कसलो चल्ला खबर आसा? खाज्याचो. खाजें म्हणजे कितें? जात्रा फेस्तां आयलीं. हय. आतां जात्रा फेस्तां आयलीं की थंय गॅमलींग आयलें. आनी हे आख्ख्या इंडियेन चलता हो. म्हणजे ताका 3 कार्ड मोंटे म्हणटा. म्हणजे तुमी एक खंयची तरी म्हणजे राणी आसता आनी 2 एके आसता. तो उलटे मारता अशें. आनी तुमी 1 रुपया लायलो जाल्यार तुमकां थंय 10 रुपया लायले 20 रुपया मेळटा. आतां हे कशें फटयता तें तुका दाखयता प्रत्यक्षीक. तिको, एको, दुको. दुको आतां तुवें पयशे हाजेर लावपाचे, बरोबर? आतां ही तुका हांगा काडून दाखयता. तिको जालो, हो कितें जालो, एको एको जालो, हो कितें जालो, दुको तो हें दाखयले उपरांत पानां पेसता अशीं, हय बरोबर? आनी मागीर तो म्हणटा हें सुरवातीचें. हें अशें दाखयता तो. हय एको खंय आहा? असो. ह्या सायडीक आहा. हय तुका पानां वळखूंक कळटा मरे? आं? हो एको हांगा आहा. तो तुमच्या मुखार हांगा दवरता. हय हो हांगा दवरता आनी लोकांक सांगता की एकाचेर तुमी पयशे लावपाचे. जाल्यार लोक खंय लायतले? नाल्यार हे सायडीक हाजेर लायतले. पूण तुमी पळयल्यार ताणें तिको हांगा हाडला तिका हांगा हाडला, दुको हांगा हाडला आनी हो मदीं हाडला. आनी हो हांगा हाडला. आतां सांगता तो तुमी पयशे लावपाचे. हें पयलीं तुमकां प्रात्यक्षिकान दाखयलें. आतां हें तो परतें करता अशें. आतां कितें आहा? एको तिको दुको तो एको हांगा दवरता आनी ही पान हांगा दवरता. आतां खंयचें आहा? एको मदीं आहा. तो दाखयता हांगा एको. तो दाखयता हांगा. तो दाखयता हांगा आयलो. आतां तो परत लास्ट सांगतना कितें सांगता? ही निमाणी तो करता. मागीर ताका कळटा की तें विटला नाटक. आतां हाजो प्रस्न कितें आहा पळय. प्रस्न असो आहा की आमकां दोळे 2 आहा आनी कार्डां कितलीं आहा? 3 आहा. तो तिको काडटा हांगा दवरता आनी कितें आहा? एको आनी दुको एकान तुको. आतां तुवें सांगपाचें की एको आनी दुको खंय आहा? एको खंय आहा? एको थंय आसा. हांगा एको आसा. हांगा सकयल न्ही? हांगा आसा. हय हांगा आसा. ना हांगा सकयल. आतां तुका कळ्ळें. हांगा एको ओके आशिल्लो ओके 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 आनी हांगा एको आयलो. हय ही म्हणटकच- हें आमी हय. प्रबोधन म्हणून करता लोकांचें की हय. तुमी गॅमलींग खेळूं नाका. खेळूं नाका म्हणून. कारण पूण ही 3 पानां करपाचो जो प्रकार आसा पळय हो सर्वकालीक. 3 पानां करप जाणा न्ही तूं? हय जाणा. आज प्रत्येक जाणा एकामेकाक 3 पानां करता आनी राजकारणांत तर 3 पानां ही 3 पानांच जाल्यात. बरोबर. पूण म्हाका एक जाता पानाचें हें करून तूं नवप्रभान एका काळाचेर आमच्या पान तुमचा चुना अशें कितें हें करतालो. हो चुनो तो खंयच्यान हाडटा? कित्याक तेन्ना म्हाका कळिल्लें की तुजे भितर भयंकर व्हडली विनोद बुद्धी आसा आनी तूं ते पळय पानाक चुनो लायतालो पळय तो इतलो फॅन्टॅस्टीक लायतालो. बरीच वर्सां लायली तुवें न्ही? जवळ जवळ 8-10 वर्सां लायली हांवें. पूण तें हांव नांव टोपण घेतिल्लें बिरबल म्हणून. ओके आनी दुसरें गोमंतक पब्लिकेशन त्या वेळार विकेंडर काडटालो. विकेंडर आनी तो विकेंडर म्हणजे आठवड्यान एकदां येतालो. ताजेर हांव ड्रिमॉलॉजी म्हणून बरयतालो. ओके ड्रिमॉलॉजी म्हणजे तुमच्या स्वप्नाची मिमांसा. म्हणजे तुका जें स्वप्न पडलां हय हय ते ताजो अर्थ कितें तें. पूण ताजें नांव हांवें मिस सबिना मॅग्नम म्हणून घेतिल्लें. आनी तेन्ना एडिटराक हांवें सांगिल्लें की खंयच्याय परिस्थितीन डी सतीश म्हणून तुमी नांव घेवपाचें ना. कित्याक म्हाका खबर आशिल्लें की लोक म्हज्या घरा कडेन येतले. हय
तर कोणे तरी एक दीस तें नांव सांगलें की तो डी सतीश अमके कडेन रावता. एक बायल आयली म्हजे कडेन आनी साबिना मॅग्नमाक मेळूंक जाय म्हणून. हांवें सांगलें साबिना मॅग्नम इंग्लंडाक गेली म्हण हाजेरय लोक फसता हें लक्षांत दर. कारण स्वप्नाक कांय अर्थ नासता. पूण तुका एक गजाल सांगता, एक 4-5 वर्सां हांवें बरयलें तें, प्रत्येकाक स्वप्न सोरपाचें पडटालें आनी तांकां एक पत्र एक बरप तुजी कितें तरी कोर्टान जमनी संबंदी केस आहा म्हणून, आनी तांकां तें पडटालें. 2 पेपरांक बरयलें. मागीर मार्मिकाक एक 2 बरयले हांवें, पूर्व पिठिका म्हणून, जादूची पूर्व पिठिका म्हणून. आनी तरी आसतना लोकांचो अजुनूय तो विश्वास पळय ताईताचेर आसा. आतां हे पोट भितर घालपाचें पळय करता प्रकार, तातूंत सगळेच लोक आतां कोरोनाचेर उलोवंक लागला. ताजेरय ह्या पेपरांनी ताजेर उजवाड घालूंक जाय. मागीर तुवें तरी तुज्या प्रोग्रामांतल्यान हाजेर भाश्य करूंक जाय. तूं हें सगळें करता आसतना तुका ही कॉदिकपणां कित्याक आयलीं इतलें सांग. आनी त्या कॉदिकपणांतल्यानूच तुगेले जादूगार जे पळय कोण शिश्य आसात हे आसा, आनी ह्या जादूआंतल्यान आमची जीण पळय आसा उत्सवी जातली अशें सांगपाचेर एक थोडे भितर सांग. आनी जादू करून सांग. ऑफकोर्स करून दाखयलें तूं नक्की कितें तुका जाय. म्हाका जाय तुजे भितरली विनोद बुद्धी जी पळय आसा, विनोदी बुद्धी आनी तुजें कर्तृत्व ह्या हातूंतलें जातून जिणेचो उत्सव कसो केलो हे लोकांक कळना. आनी त्याच खातीर तुका जर 2 उतरां ह्या लोकांक जिणेच्या उत्सवाचेर सांगपाचें आसा जाल्यार सांग. आनी तें कॉदिकपणान सांग. इतलेंच हांव तुका सांगता. न्ही, कॉदिकपणां म्हणजे तुजें पयलें म्हणजे वाचन बरें आसूंक जाय. हय. दुसरें म्हजे जे थोडे गुरू आशिल्ले, हय. तो तातूंत तुगेलो जॉर्ज बर्न्स सारकिले एक्टर, तांची पुस्तकां, बॉब होपची पुस्तकां. तर ही हातूंत थोडी वात्रटपणां आशिल्ली, ताजी कॉपी मारता आमी, ताजे बद्दल प्रस्न. पूण ती कोंकणीन हाडप. आनी आज तुका विनोदा शिवाय संवसारान आनी कांय चलना. दुसरें, भाशा इतली सिंपल दवरूंक जाय की ती लोकांक कळूंक जाय. समजलें तुका न्ही. एक गोंयांत पॉलिटिशन आहा आनी एक आशिल्लो, तो .001 म्हणटालो. आतां .001 म्हणलें की तुज्यान म्हजें तकलेन येना. पूण एक सालसेतचो आमदार आहा, तो व्यानभर, दोपरभर, कोपरभर म्हणटा, माडभर म्हणटा, कितें लोकांक कळटा. हांव जाणा दिल्ली एकदां आशिल्लो हांव, हांगचे 2 गोंयकार गेले, मुंबय पावले, दिल्लीक पावले, फर्स्ट टायम पावले ते. आनी जो हॉल आहा म्हणजे आमचे जे लोकसभा विधानसभेचे, तर तांचो दोगांयचो धंदो लांकडाचो आशिल्लो. तर ते लांकडां तपासता थंय. हे सायलो न्ही रे, गेल्या भलत्या कामाक. आनी तांकां आमी निवडून धाडल्या थंय, कळ्ळें न्ही. दुसरो ते तेलचित्रां लायिल्लीं आहा पळय सगळीं, ते नेहरू आहा, शास्त्री आहा, सगळे आहा. तर ते हांव रावलां फाटल्यान पळयता. तो ताका सांगता, हे इंदिरा गांधी, हो नेहरू, हो वल्लभभाई. शेवटी ताणें पळयलें, जो पळयलो, हो कोण वळखीचो दिसलो न्ही ताका. ए हो कोण रे, हो खबर ना तुका, हो लोहिया मरे. ए हेका धरूंक जाय, हेजे क्या तो प्रॉपर्टी आहा खबर आहा मडगांव तुका. तो लोहिया मैदान हें ताजें समजलां. ताज्या हातून फक्त जमीन विकपाची. तर सतीश, ह्यो गजाली पळय आसात त्यो गोंयांत चलत रावतल्यो, मुखार अश्योच चलतल्यो. आनी तूं हांगा आयलो आनी तुवें ल्हानशी कॉदिकपणां सांगूनय तुवें हो कार्यक्रम एक सुंदर आमकां दिलो. त्या खातीर उपकार आटयना, कित्याक आमी हेका बरोबरच खूब गजाली केल्यात. तरी पूण हांव तुका गोमंतक टीव्हीचे वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही कार्यावळ तुजे बाबतींत हांगा सोंपता. आनी ही कार्यावळ अशीच मुखार चलत रावतली, जातून वेगवेगळे कॉदिक लोक येतले, आपले कॉदिक सण सांगतले. तर इश्टानो, हो कार्यक्रम आमी हांगा एका कॉदिक मनशा काडून तुमचे मुखार दवरलो. तो कितलो आवडटलो, कितें आवडटलो हें तुमचे कडल्यान फीडबॅक मेळटलेच. तरी पूण एक लक्षांत घेयात की आमकां कॉदिक मनीस ह्या गोंयांत जाय. ताचें उदाहरण म्हळ्यार डी सतीश. कित्याक बरें बरें जो आर्किटेक्ट जाल्लो, आज खूब जोडटलो आशिल्लो, तो जर लग्न जाल्लो, खूब भुरग्यांक जल्माक घालून मतदार निर्माण करतलो आशिल्लो. पूण हें सगळें करिनासतना ताणें जगाक कॉदिकपणां सांगून, जादू दाखोवन आपली जीण इतली उत्सवी केली. ती जिणेचे खरें म्हळ्यार सगळ्या गोंयकारांनी दखल घेवन आपली जिणेचे उत्सव असो मनोवपाक जाय, जाका लागून ताजें जिवन सुंदर जातलें, हांसत खेळत जातलें. तर इश्टानो,
आज आमी हो एपिसोड हांगा सोंपयतात आनी त्याच बरोबर आमी मुखार अशे वेगळे लोकांक हांगा हाडटले ते तुमी पळयतले म्हणटकच आज हांगाच हांव थारतां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच आमचेर मोग दाखयात, कदीकपणाक दाखयात आनी कदीक गोंयकारांक हांगा पळोवपाक विसरूं नाकात आनी तुमचे जिणेंतलें जें कदीकपण जें आसा जें तुमकां गोंयकारांक जल्मानूच मेळ्ळां तें कदीकपण मातशें विसरूं नाकात आनी सदांच पळयात कदीक गोंयकार जिणेचो उत्सव. देव बरें करूं.